गोयचे पहिले मुख्यमंत्री भाग्यविधाते स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर यांच्या जयंतीनिमित्त हांव अभिवादन करता आणि श्रद्धांजली अर्पण करता. जो भाऊसाहेब बांदोडकर हाणीन शैक्षणिक त्याचप्रमाणे खेळा मैदानाचेर जी चमक दाखयली आणि आज ग्रामीण भागातले अनेक म्हजे सारकेले तरणाटे आज गोयच्या विधानसभेत पावले. हे त्या शिक्षणाची गंगा ताणेन गावागावांनी खेड्यापाड्याचेर वाड्यावाड्याचेर पावयली म्हणून आज हे सगळ्यो काही गोष्टी शक्य जाता आसतना आमी पळयतात. भाऊसाहेब बांदोडकरान शेतकरी समाज कष्टकरी समाज ताठ कोण उबो रावतलो हाजेर चड लक्ष दिल्लें आसा. मतां फाटल्यान झोळी न पसरता ताणीन ह्या समाजाक कशे तरेचे बरे दीस येतले ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान बरें शिक्षण आनी बरे विचार दिल्ले आशिल्ले आणि आजच्या ह्या क्षणी हांव इतलेंच म्हणटलों तेजे आत्म्याक चिरशांती लाभचो तेजो आशिर्वाद आजच्या ह्या सगळ्या बहुजन समाजाने एकंदरीत गोंयचेर जाणेन सुंदर अशें नियोजन जो गोंय आमचो हिरवीगार आशिल्लो ज्या गोंयान झरे वजरे भाटां पेडां खास करून कुळमुणकार त्यांची राखण आणि त्यांचो हक्क किंवा ताणेन गळिल्लो घाम जो आसा तो वाया वचपाक जायना. तेन्ना आटिल्ल्याचें रक्त जें आसा तें बेकार वचपाक जायना ह्या एक दूरदृश्टिकोनांतल्यान ताणें एकंदरीत गोंयची रचना आणि तेजो आराखडो त्या वेळाचेर घालून दिल्लो. पण आज तो खंय तरी बदलत चल्लेलो आसा ताका आळो घालप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. म्हणून काल सुद्दां हांवें वेगळ्या वेगळ्या विशयाचेर हांवें म्हगेले भाश्यूय केल्ले आसात. त्या भाऊसाहेब बांदोडकरांतलो स्वप्नांतलो गोंय आमचो भांगराळ गोंय राखून दवरपा खातीर आज सगळ्यांनी भाऊसाहेब बांदोडकरांचें स्वप्न साकार करपा खातीर आमी एकजुटीन वावर करपाक जाय. ही आजच्या ह्या पवित्रशा विधानसभेचें अर्थसंकल्प अधिवेशन चलता ती एक गवाय जावन आसा ती एक साक्ष जावन आसा. सर हेच काल तुम्ही दिलेले सगळे जागे राखपाक जाय. काल सध्या चर्चेन विशयावर 39A म्हणजे खुबशी चर्चा करता सो हितून तुमचो कॉन्स्टिट्युएन्सीन इफेक्ट जाला. म्हज्या मतदारसंघान अजून पर्यंत तरी तसो इफेक्ट जाले ना. म्हणून आज दुसरे कडेन जर जाता आज नाल्यार फाल्यां म्हज्या मतदारसंघान तो हो रोग जो आसा हांव म्हणटलो तो पावतलो. कारण म्हजो मतदारसंघ हो झऱ्या वजऱ्यांनी शेतां बाटांनी कुळागरांनी दोंगर खेड्यापाड्यांनी वसल्लो मतदारसंघ आणि हेच म्हजें वैभव हीच म्हजी मतदारसंघाची वळख आणि हेच म्हजे ते शेतकार जे भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या स्वप्नांतले आसा आणि ते अजूनही राखून दवरलेले आसात. मार्शलचो थोडो जर भाग सोडलो तो हांव येवचे पयलो तांची कांय गोश्टी परमिशन घेतली आशिल्ली. म्हजें एक स्वप्न आसा की म्हज्या मतदारसंघान ज्यो मूलभूत ज्यो गोश्टी दिवपाक जाय रस्ते उदक आनी वीज हे पयलू जे आशिल्ल्या लोकांक मेळपाक जाय. जसो म्हज्या मतदारसंघान जो विशय आसा तसोच तरेचो संपूर्ण गोंयचे मूळ गोंयकार जे आसात किंवा आज जे वास्तव्य करून आसात तांकां आज तांचो विजो जावपाक जायना ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज लक्ष दिवपाची गरज आसा. जे आमी केरिंग कॅपेसिटीचेर ज्यो काही गोश्टी उलयतात किंवा आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चरूच ना आमी हाडू हाडून आमचेर वजें घालतात तें बरोबर न्ही. इतलेंच म्हजें म्हणणें. रोग वखद देवन मारचो हांवें तुका रोग बीक म्हणना. हांवें म्हणल्यार म्हज्या मतदारसंघान तुवें म्हाका प्रश्न कितें म्हणला 39 तुवें करुना. ह्यो जे डेव्हलपमेंट जाल्लो तो म्हज्या मतदारसंघान चलता का तुवें म्हणला. हांवें म्हणलें ना म्हज्या मतदारसंघान अजून पर्यंत डेव्हलपमेंटाचो रोग अजून येवना. तितले मोठे संख्येन जे मेगा प्रोजेक्ट बीन आहा पळय न्ही ते अजून पर्यंत येवना. हांवें 39 रोग बीन म्हणना. तुमी मिस तो करूं नाका फाल्यां सकाळी तो बॅकफायर जावं.